सरकार आता आम्ही एन्क्वायरी रिपोर्ट जो असा पोलीस डिपार्टमेंटाचो तो आम्ही एन्क्वायरी रिपोर्ट मागला. सो त्यांचे जे रिटर्न स्टेटमेंट जे आमकां एन्क्वायरी इन्व्हेस्टिगेशन रिपोर्ट जो मिळटकीच आम्ही तो आमगे जे कमिशन अपॉइंट केल्लें 1 मॅन कमिशन. सो द 1 मॅन कमिशन तांकां अपॉइंटमेंट केल्या ते विदीन 7 days तांकां गव्हर्मेंटान हे आमगे डिपार्टमेंटान डायरेक्टीव दिल्या विदीन 7 days तांगेर तो रिपोर्ट सबमीट करपाक. सो तो आमी तो पोलीस डिपार्टमेंटा कडल्यान जो रिपोर्ट मेळटलो स्टेटमेंट मेळटली ती स्टेटमेंट आमी तांकां हँडओवर करतले. इन एडिशन आतां जे आमी सस्पेंडेड आमगेले जे ऑफिशियल्स आसा त्यांचे कडल्यान त्यांनी जे आमकां हे दिल्ल्या ऑब्जेक्शन दिल्ल्या ऑब्जेक्शन सस्पेन्शन ऑर्डर दिल्ल्या ऑब्जेक्शन फायल दिल्ल्या रिप्लाय. सो तो ऑब्जेक्शन रिप्लाय सुद्दां आमी तेंचे कडेन सपोर्ट करतले आनी तेचे ऑन दॅट बेसीस मागीर आमगेले कमिशन जे आसा ते तेचेर कितें डिसिजन घेतलें आनी तेच्या नंतर उपरांत मागीर आमची ती हे आसा ती प्रोसेस वायट प्रोसेस जाता. त्यांची मागणी आहे की ते सस्पेन्शन रिवोक करचें. त्यांची जी मागणी मेन त्यांची प्रायमरी मागणी जी आसा ती तांकां सस्पेन्शन रिवोक जावपाची आनी सेकंडली तांकां एक ट्रिटमेंट एक बऱ्यापैकी आवडले ट्रिटमेंट ज्या ऑफिसांत जे आतां कामां आसा तांकां मातशें ट्रिटमेंट बऱ्यापैकी दिवपाची अशी म्हणून त्यांची मागणी. ऑथोरायज मनशाचेर खरें एक्शन घेवपाचें आसता किंवा तेंचे कडल्यान इन्क्वायरी करपाची आसता. पूण हे स्टाफ आसा ते कन्सर्न ताका नाच पूण ते ड्युटी स्टाफ आसा पूण ड्युटी आसा ती तेंगेली ती 9:30 ते सांजची बरी आशिल्ली आनी हे इन्सिडंट जाता मॉर्निंग अर्ली मॉर्निंग जाल्लो आसा. म्हणजे हे कन्सर्न नासतना ह्या भुरग्यां बेश्टेच हें केल्ले गोळाक लायिल्ले आसा. सो तुमगेले मुखाल्ले कितें आसतलें? आमचें डिमांड आसा की ताबडतोब तांची जी सस्पेन्शन ऑर्डर काडली आसा ती गव्हर्मेंटान विड्रॉ करची आनी तांकां न्याय दिवचो. त्याच बरोबर जे सेक्युरिटी गार्डाक पुलीस स्टेशनाचेर व्हरून जे मातशें हॅरेसमेंट करतात तो बेगीन स्टॉप करून त्यांची बी ते कितें सस्पेन्शन केल्लें आसा तांकां रिवोक करचें. आज कितें सांगलां तुमकां? आतां आमी जेन्ना एक्झिक्युटीव इंजिनियर मेळ्ळे तेन्ना आमी सगळी आमचो कितें घडणूक आनी एक्सप्लेन करून सांगलें ताका आनी तेणें तें आयकून घेतलां शांतपणे आनी तेणें म्हाका इनडायरेक्टली ताका आपली चूक कळून आयिल्ली आसा ताका लागून तेणें आमकां सांगलां आमचो डिमांड 2 दिसां आशिल्लो पूण तेणें तेज्या रिपोर्टा प्रमाणे 7 दिसां भितर आपूण ती रिपोर्ट आयल्या भितर विड्रॉ करता म्हणून सांगलें आसा. अननेसेसरी वयल्यान प्रेशर येता म्हणून कितें तरी सरकाराक दाखोवपाक आसलें आमी एक्शन घेतलां म्हणून लोकांक दाखोवपाक आसलें ते लोक उठलो फूल काणकोण उठले म्हणून लोकांक दाखोवपा खातीर हांकां बळी का बकरा केला आनी हेंचेर एक्शन घेतलां आनी ते सस्पेंड केला. आतां हे सस्पेंड केलं हेंचे आतां तेंची मानसीक परिस्थिती सपोज बरी नासली जाल्यार फाल्यां कोणी एकदा सुसायड केल्ली जाल्यार कोण जबाबदार आसलें हाका? ताका कोणी परमिशन दिल्लें ज्या कोणी परमिशन दिलें त्या पूनम पांडेक थंय वचून एंट्री घेवन थंय व्हिडिओ काडपाक ताका पयलीं सस्पेंड करपाक जाय आसलो. कलेक्टरान हेजी इन्क्वायरी करपाक जाय आसली. कलेक्टरान इन्क्वायरी करून ज्या कोणी जी परमिशन दिला जावं तो चीफ इंजिनियर जावं तो एक्झिक्युटीव इंजिनियर जावं तो कोण आनी कोण खंयचो तो हायर अथॉरिटी कोण आसा न्ही ताका तेणी पयलीं सस्पेंड करपाक जाय आसलो.